पळयल्यार जाल्यार ह्या वाठारांत आमकां भारतीय जनता पार्टीक चड वोटींग पडटा, सदांच चड पडटा. आनी समज वोटींग समज बीजेपीक सुबेज पडटा जाल्यार हांगल्या आमच्या कार्यकर्त्यांची आमच्या वोटरांची कामां जायना. कित्याक लागून जायना हे चिंतपाची गरज आसा. आमी पळयतात हांगा बीजेपी म्हटल्यार नेक्स्ट डेव्हलपमेंट म्हणटा. इनिशिएटीव घेतली ह्या वाठारांत त्यांचे कितें कितें प्रॉब्लेम आहा पळय तो. आनी बींग कुठ्ठाळे मतदारसंघाचो प्रभारी ह्या निमतान तेंच्यांनी म्हाका एक मेमोरेंडम दिल्ल्या बाब संतोशान. ह्या मेमोरेंडम एक 3-4 इश्यू आसा. मेजर इश्यू म्हणटा पळय तो रोड आसा हांगा. रोड हॉटमिक्स करपाचो आहा. दुसरो आतां सिवेजीचो आसा. हे मेजर इश्यूज जे आहा पळय ते ह्या वाठारांतले हांचे सॉल्व जावपाक जायना, म्हणजे जावंक ना अजून पासून. आमी पळयता की झेडपी इलेक्शन पळय, पंचायत इलेक्शन पळय, MLA इलेक्शन पळय किंवा MP इलेक्शन पळय, खंयचें इलेक्शन पळयल्यार जाल्यार ह्या वाठारांत आमकां भारतीय जनता पार्टीक चड वोटींग पडटा, सदांच चड पडटा. आनी समज वोटींग समज बीजेपीक सुबेज पडटा जाल्यार हांगल्या आमच्या कार्यकर्त्यांची आमच्या वोटरांची कामां जायना. कित्याक लागून जायना हे चिंतपाची गरज आसा. आमी पळयतात हांगा बीजेपी म्हटल्यार नेक्स्ट डेव्हलपमेंट म्हणटा. ज्या जाग्याचेर म्हण हांव वास्कोत पळय वास्को डेव्हलपमेंट आसा. मुरगांव पळय संकल्पान आतां 20 बेडेड हॉस्पिटल फावंडेशन घालता, थंय डेव्हलपमेंट जाल्या. दाबोले आमचो मोविन सर कंटिन्युअसली डेव्हलपमेंट चालू आसा. ज्या बीजेपीचे MLA ज्या जाग्यार येयलेले त्या मतदारसंघात उदरगत जाल्लेली आसा. आयज आमकां एक वीक पॉयंट आसा की आमचो हांगा आमदार आसना. जेन्ना आमचो आमदार स्वयं आमचो आमदार आसतलो तेन्ना हांव 100% सांगता की कुठ्ठाळे मतदारसंघ हो फुल्ली डेव्हलप जातलो. आयज हांगा पळोवंक शकता आमी ही जी एरिया हांगा जे एरिया सुशिक्षीत लोक रावता, वेल एज्युकेटेड लोक रावता. हे सोसायटीन सगळे एज्युकेटेड लोक रावता. हे सगळे बंगलोज आसा. हांगा मेजर डेव्हलपमेंट नाका अशी. हांगा बरे भशेन रोड केल्यार नेसेसिटी रोड केल्यार पुरो, रोड फुटपाथ केल्यार पुरो, तांकां सिवेज लायन पुरो, टायम टू टायम वॉटर कनेक्शन पुरो, इतलेंच पुरो. हेंच्या आनी तुका हांगा व्हडलो कॉम्प्लेक्स गार्ड किंवा हांगा एक कम्युनिटी हॉल बांद हें कांयच मागना. जे नेसेसिटी आहा पळय तेच मागता हे लोक. हे जे रहिवासी आहा पळय तुमी आतां पयले आसले सगळे एज्युकेटेड लोक आसा. आनी तेंचे जे मेमोरेंडम दिला पळय तेंचे पिसफूल हांगा रॅली केल्लेली आसा. आनी बींग हांगा भारतीय जनता पार्टीचो हांव सेक्रेटरी आसा आनी हांगालो प्रभारी म्हणून काम करता. तेणी म्हाका एक मेमोरेंडम दिल्लो आसा फक्त की जे रोड ऑलरेडी जे टेंडर जाल्लेले आसा किंवा ते जावपाचे आसा ते फक्त फॉलोअप करपाक लागून. हांव संतोशान म्हाका जे दिल्लेले आहा ते 100% फॉलोअप करतलो आनी एश्युरन्स दिला की जाता तितले बेगीन आनी जाता तितले फास्ट हांव फॉलोअप करून ही कामां करून हाडपाचो प्रयत्न करतलो. आनी आयज हांगा खुबशे एक अपोजिशनान कितें उलयता हांगा रोड जावंक ना कितें जावंक ना. हांव तुमकां सांगूंक सोदतां कुठ्ठाळे मतदारसंघात पयलीं भारतीय जनता पार्टीचो आमदार आसलेलो आनी तो आमदार आसतना हांगा हॉस्पिटल जाल्लेलें आसा. तुम्ही पळयलां आसतलें हॉस्पिटल जाल्लेलें आसा व्हडलें कासावले बरें हॉस्पिटल जाल्लें. हांगा लोकांक ते बीजेपीचो MLA आसतना. सेकंडली तो कोर्तालीम कुठ्ठाळेचो मार्केट आहा GSIDC थ्रू बांदलेलो आसा तो मार्केट बांदलेलो आसा. हे मेजर प्रकल्प 2 प्रकल्प कोण आसतना आसलेले भारतीय जनता पार्टीचो MLA आसतना जाल्लेलो. सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा येता त्या काळान म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीचो MLA हांगा हाडपाचो ज्या कारणान हांगा डेव्हलपमेंट जावंक शकता. तेंच्यांनी कामां दिल्ली आहा ती आमी पूर्ण करतले. आनी तशेंच हांव एक सांगपाक पळयता ज्या मतदारसंघान भारतीय जनता पार्टीचो आमदार आहा त्या जाग्यार तुमी पळयलात जावं ते मुरगांव जावं ते वास्को जावं ते दाबोली ह्या मतदारसंघात ती कामां कशी उदरगत चालूच आहा. पण हांगा आमचो भारतीय जनता पार्टीचो आमदार ना पण इंडिपेंडंट आहा आमदार. पण आमी लास्ट टायमूय आमी पयले जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचो आमदार हांगासर ह्या मतदारसंघानूय आशिल्लो त्या टायमार आमी पळयलात की आमचो कुठ्ठाळे मार्केट कॉम्प्लेक्स येदो व्हडलो जाला. जो कासावले PSC जो हॉस्पिटल आहा इथे व्हडलें जालां. आनी तशेंच जी MS एरिया ही एरिया जी आहा ती हॉटमिक्स जाताली जावं संपूर्ण एरियार हॉटमिक्स जाताले. पण आतां तो पळयतात थंय आमी त्याला हॉटमिक्स आतां हांगासर जायना. पण ह्या खातीरूय आमचो आमदारूय तितलो हाडपाचो हेवूय इम्पॉर्टंट आहा. ह्या जाग्यार भारतीय जनता पार्टीचो आमदार हाडपाकूच जाय जे करून आमची कामां जी फास्ट जातली.